बरें घट्ट एक पुडी तळी दिया बोला सक्कड घट्ट पवनान कोण बरो उबे रावल्यान दायकान बसा आणि कोण बरो फाटल्यान बसल्यान दायकान इल्ले मुखार येवन बसा कलाक म्हळ्यार आमी पयले आयल्यान दायकान मुखार बसया सक्कड मागीर रेकरेक आयली फाटल्यान बसता. आय हॅव वन क्वेश्चन आय वॉन्ट आन्सर इदर येस ऑर नो. आर यू ऑल हॅपी? हांगाची मात पियात तिसली कांय म्हणनान. आर यू ऑल हॅपी? ओके हॅपी असली बरो घट्ट ताळयो दिया आपल्या एक पटी घट्ट. या दॅट्स ग्रेट. हांव जेजू तुजो तूं जेजू म्हजो. हांव जेजू तुजो तूं जेजू म्हजो कोणेय आमकां मेकळें करूंक नजो. आनी ही उतरां आज आमचो बाबा सांगून आसा, बाबा लियोन. जेजू काळजान पयले फावटी आयला ताच्या संतोषान तो ताच्या कुटुंबादारा सांगता वेदी घेवनशाक राखते आसा. बरें तर ताका आमी स्वागत करूंक आसा. सक्कड बसले कडेच बसया. लेडीज अँड जेंटलमॅन एन्जॉय युअर सीट्स. पुट युअर हँड्स टुगेदर. घट्ट ताळी दिवया आमच्या बाबाक वेदीक कार्याक स्वागत मागच्याक. ओके बाबा लियोन सकडान दिसता गी उलया आमी सकड उलोवंक आयला. येस ऑर नो दिसता गी? कसो दिसता तुमकां? कसो दिसता? सोबीत दिसता. ताजे फ्रेंड्स आसात थोडे कजिन्स जोर सांगतात. दुसरे कांय सोबतात गी सोबीत सोडल्यार? हँडसम मागीर अंजाळ दिसता. मागीर तुमकां कांय दिसना गी मसोर ना न्हय कोणागी? कसो दिसता? सुपर दिसता. आता म्हाका तो सुपर दिसता. त्या देखून तुमी एट द काउंट ऑफ वन सकडांनी सुपर म्हणून सांगाचे. सांगया न्हय? ओके हेर गो 3, 2 and 1. तोंडान सांगलें पूण अशें करूं ना. तशें करीजे सकडांनी करीजे. वन्स अगेन 3, 2 and 1. कोणी नेल्सन म्हणून आसलो पोर इतल्यान ओल जाल्लो साहेब आज कुमगार म्हणून म्हळ्यार बाबा लियोन पोर इतल्यान ल्हान आसलो व्हड जाला आनी जेजूक ताणें आज पयले फावटी सेवला. ताच्या संतोषान ताचे कुटुंब आमचे मदें आसा. मनेस प्रवीण तशेंच मनेस रेश्मा आनी सांगात येवनशाक आमच्या लियोनाचे बाय आसा रियान्ना. लियोन तूं जोर गी बाय जोर? दोगांय जोर गी? आनी फर्स्ट दोगांय पाप म्हळें मागीर दोगांय जोर गे. ओके असो न्ही सोडली नाका कितेंय जावं. आनी ह्या सोबीत कार्याक सैरे पाद्राब आसात, कुटुंबादारा आसात, मोगाची वाड्याची आसा. तुमकां समेस्तांक स्वागत करच्याक मनेस प्रवीण मुखार येतात. स्वागताचे उतरां सवें. हांगासर लियोनाच्या कुमगाराक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक फादर आमचे आदले विकार विक्टर डिमेलो तांकां तशेंच आमचे सैरे प्रकाश तांकां वाड्या घरांक सैऱ्या देऱ्यांक तुमकां समेस्तांक बरो स्वागत. जर आज हांव लियोना कडेन विचारल्यार जेजू कसो आसलो म्हळ्यार जेजू गोड आसलो म्हणटा तो. आज जेजूक वायनान बुडोवन दिला. आनी परवांच्या आयतार हांवें विचारल्यार जेजू कसो आसलो. जेजू इल्लो चाप्पे आसलो म्हणत बट टेस्ट मात्र. पूण तुजो आज जेजू इतलो समोर जस्ट फ्रेंड. ही वॉज युअर जस्ट फ्रेंड. टुडे ही बिकेम युअर बेस्ट फ्रेंड. आनी आज ताचो बेस्ट फ्रेंड ताच्या काळजांत आयल्या. ह्या संतोषान आमकां सगळ्यांक ताणें आपयला. मोग ससनीक मोग दयाळ. मोग मोसोर करिना मोग आपली बडाय उलयना. अशें मोगा विशयान आमी जायते आयकलां. आमकां जायतीं कार्यां आसात, जायते कडेन इन्विटेशन आसात. हर एका घरांत मिनिमम 3 ते 4 आज इन्विटेशन आसातच. ते पुरो देगे दवरून तुमी आज हांगा आयलात, लियोना खातीर आयल्यात. वेळ आसा आमच्या बाबा लियोना खातीर मागचो हांव विनंती करतां. आमचे गुरकार तांच्या अनुपस्थितीन मनेस्त ओलिवर डिसोजा तांच्या अनुपस्थितीन आमची गुरकार म्हणयेत ती मनेस्त ओलिवर डिसोजाची गुरकार न्हय म्हळ्यार आमच्या वाड्याची आदली गुरकार आमच्या अनिताबाई आसा. मागणे वेदी भेटोवनशाक सांगात येवनशाक जे कोण मागणे वेदीन आसा तुमी दायकान मुखार येया. आमी उबे रावया बाळा खातीर मागया.
मोगाचनो पयले पोटी आपल्या काळजांत जेजूक सेवनो संतोट पुरी जाल्ल्या लियानाच्या संतोषांत वांटली जावंक आमी हांगासर हजर जाल्या आयचो संतोष आमच्या मोगाच्या लियोनाताई सदांच उरच्याक जेजू सांगता जेजूक ताणें आपलो इश्ट मार्गदर्शक आनी गुरू जावन स्विकार कर ताचा मेटांनी सोलोवंक जाय अशी कृपा ताच्या काळजांत आसलो तोच जेजू ताका फावो करून दी तशेंच ताच्या कुटुंबाधारांक क्रिस्ती भावार्थान लियोनाक वाडोवंक जाय आसली कृपाय फावो जावं दी म्हणून आज आमी लियोना खातीर तशेंच ताच्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक तरान मागया आनी ह्या मागया निधीन भक्तीपणी पात्र घेवया भगीवन कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्गाचे रणये उल्हास पाव कित्याक जाका तूं वोवंक फावो जाल्ली तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला आमा बसूत देवा लागीं माग संतोष आनी उल्हास पाव आंकवार मरये कित्याक सुमी खरोच जिवन जाला प्रार्थया हे देवा तुझ्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली ताचे मये आंकवार मरये मरिफात ससनाच्या जिणेचो संतोष आमकां लाभाचो कर म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमिया मरिफाट आमे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवागेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या श्रीकींच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमे आयच्या ह्या वर्त्या संतोषाच्या दिसा लियोनाच्या कुटुंबांत ससण जिविताक पावल्या मालगड्यांचो उगडास काण तांचे खातीर आमी एक आमचे बापा ती नमान मरये आमी बेठोवया सांगात आमी मागया आमचे बापा सेगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरये कृपेन बरिल्ले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंती मरये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमे नमान मरये कृपेन बरिल्ले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू नमान मरये कृपेन बरिल्ले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक ससनाचो विशेव दी तांकां ही समिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोवन दी समाधानान ती विशेव घेवन दीत आमे सरिल्ले बावर्त्यांचे आत्मे देवाचे काकुळटीन समाधानान विशेव घेवन दीत आमे आज लियोन पयले पोटी काळजांत जेजूक घेवन संतोष बरी जाला आसता ताचें काळीज त्या जेजूक हरसिता आसता आमी लियोना सांगाता मेळया आनी ताच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी सर्वां हरसून गावया गीत तुका सुमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत दीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सुमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत मासान तुज्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सुमिया काळजान म्हज्या तुजे बिडाक केलाय देखून अर्गां तुका सुमिया अर्गां दिता तुका सुमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत दिल वाशी मोन म्हजे
सर्वेस्परा बापा, ह्या संवसारांतल्या पत्काचो काळोख धांवडाव तुवें तुज्या पुता जेजूक आमचो उजवाड जावन धाडलोय. मनीस जाल्लो तुजो पूत जेजू उजवाडाच्या आनी पवित्र पुस्तकांतल्या तुज्या उतरां मुखान आमचे मदें आसा म्हूण आमी वळखतांव. आज तुज्या नांवान एकठांय जाल्ल्या आमकां तुजो संदेश घेवंक आनी आमच्या काळजाच्या गुंडायेतावन मागणें करूंक तुजो पवित्र आत्मो आमचीं काळजां आयतीं करूं म्हूण तुजे लागीं मागतांव. क्रिस्त आमच्या सौम्या मारिफात. आमेन. देवाचें उतर जावन आसा आमच्या मेठाक उजवाड, तर तेंच उतर आतां आमी आयकुया. हांव जिविताचो हुंडो. तुमच्या पुर्वजांनी आरण्यांत मान्ना केलें तरी ते मरण पावले, पूण सर्गार्तावन देंवून आयिल्लो हुंडो तसलो न्हय. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गींतावन देंवून आयिल्लो जिवो हुंडो. हो हुंडो कथा तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो हुंडो म्हजेंच मास. देवाचें उतार हें. ह्या उतरांचेर आतां आमी थोडो नियाळ आयकुया. एक घडीभर सर आमी बसूया. मोगाचे न्हू, लियोनाच्या पयल्या कुमगाराच्या ह्या वर्त्या दिसा देवाचें उतर आमी आयकलें. जेजू म्हणटा हांवूच जिवीत असो हुंडो. जेजू कितें सांगूंक येता ताच्या काळजांत आयिल्ल्या उपरांत देव आमचो मोग करता. देवान इस्रायलाचो मोग केलो, देखून ताणें तांकां सोडून घालूंक ना. इजिप्तांत तांणी कानान गांवा वता आसतना तांकां मांडना खाण दिवन ताणें पोसलें, तांकां पियोवंक उदक दिलें आनी त्या गांवाक तांकां पावयलें. असो देव आमचो मोग करता म्हूण दाखोवंक आपल्या पुताक ताणें आमचे मदें धाडलो. जेजू हर एकल्याच्या गरजेक पावतना ताचो मोग करता म्हूण दाखयता. कुड्ड्याक दिश्ट दितना हांव तुजो मोग करता म्हूण ताका दिश्ट दिता. तोंट्याक तो बरें करतना हांव तुजो मोग करता म्हूण ताका तोंट्याक दिता, बरें करता. मेल्ल्यान जिवंत करतानाय जेजू ताचो मोग करता, देखून जिवन ताका उठयता. जेजूनी हर एकल्याचो मोग केलो. 5,000 लोकांक पळयतना ताका बिरमो दिसली, ताचो मोग केलो. देखून तांकां उंड्यान आनी मासलेन ताणें वाडलें, तांकां जेवण दिलें. जेजू आमचो सगळ्यांचो मोग करता. आज आमी वांजेलांत आयकल्लें, पेद्रूक विचारता तो, हांवें तुजो मोग केला वय, तूं म्हजो मोग करताय गे. 3 फावटी विचारलें. जेजू पेद्रू म्हणटा, स्वामी हांव तुजो मोग करता. आज तेंचो सवाल ताणें लियोनाक विचारलें जेजून, हांव तुजो मोग करून आसा लियोन, देखून हांव तुजें तें येता. तुका कितें जाय ह्या घडये पवित्र कुमगार, हांव उंड्या रुपार तुजें तें आयलां, कित्याक हांव तुजो मोग करतां. आनी आज लियोनानी जेजूक सांगलां, हांव तुजो मोग करतां. सोम्या म्हूण ताणें कुशेन कबल्यात दिल्या सोम्याक आनी स्विकार केला जेजूक. देखून हो आमचो मोग करचो जेजू सदांच, लियोनाचोय मोग करचो जेजू सदांच ताचें तें आसूं दी, ताका राखून दी, सांबाळून दी, बरी भलायकी सदांच ताका फावो करून दी, ताका बरें फुडार, बरें क्रिस्त जिवीत, बरो बेस. आनी तो कितें आशेता आनी ताची आवय बापाय प्रवीण आनी रेशमा कितें आशेतात तें सगळें तांकां तो फावो करून दी. आनी आयचो दीस फावो करून कुमो केल्या समेज तांकां ती ताचे भयण रेयाण्णा, तांची आजी आसा हांगासर जार्गी कट्टेतावन आनी कुप्पे बदावतान हांगा आयल्यान, आनी कुटुंबाचे समेस्तांक कारण जावन आसात, तांकां समेस्तांक देव आशिर्वादांनी बरोवन दी. आनी ह्या कुटुंबांत सदां सूख संतोश समाधान सर तरेचें बरेंपण निरंतरी वाळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागुया. लियोनाच्या पयल्या कुमगाराच्या वर्त्या दिसा ताच्या संतोशांत आमी सर्व मांटेली जावंक आयले आसता. ह्या नेणट्या भुरग्यां खातीर प्रत्येक तरान मागचो आमचो कायदो जावन आसा. तर आतां आमी उबी रावया आनी आमची मागणी देवा बापाक भेटोवन दिवया.
सर्गींच्या बापा लिओना क्रिस्ती बावर्ताचे देणे दिलाय ओ बावार्थ गुण करूंक ताज्या शिक्षका बराबर वावरूंक ताज्या आवय बापायक फावो केलाय जेजूची खरी वळख आनी इश्टागात ताका सदां लाबोवन ताजो फुडार बरो जावंक आमी तुजे लागीं मागतांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा लिओनाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमाते संतोष पावताना लिओनाचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागतां मोगाळा बापा आज लिओनाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष लिओनानी आमचे थंय सदांच आसून दी म्हूण मागतां सर्गींच्या बापा आज हांगासर जमो जाल्ली आमी लिओनाचेर तुजो आशीर्वाद मागतां आनी आमी सर्वांनी पवित्र साबेचे क्रियाळ सांदे जावच्याक तुजो आदार दी म्हूण मागतां सर्गींच्या बापा मागतांव आमी आमच्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सव सांद्यांक ससनाचो विशय दी म्हूण मागतांव तशेंच आमच्या कुटुंबान विविध पिढे वरवीं कश्टोवच्या आमच्या मोगाच्यांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक करपा दी म्हूण मागतांव मोगाळा जेजू ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय लिओनाक आनी आमकां बरी आवय बापय दिल्यांक आमी तुका अर्गां दितांव ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटांव तांचेर दया दाखय म्हूण मागतांव ही इतली आमी उसारलेली मागणी तशेंच आमच्या काळजा मनांत आसची इतर मागणी सोम्यान शिकयल्या आमच्या बापा मागण्याद्वारे देवा बापाक ओपून दिवया आमच्या बापा सेगींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात सुता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोच आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार हर एक घडी आपूण जेजूच्या मेटांनी चलतलो म्हूण सोम्याक हरसून एका गिताद्वारे ही मागण्या विधी आमी अखेर केली हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता भक्तीन गितां गाव संतोषाची सोम्या तुका भरलिता हर एक म्हज्या सुख संतोषान सोम्या तुजो सांगा सोता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुकान सोम्या तुजो आधार माता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाजता भक्तीन गितां गाव संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता रमेश सायबिणी आमा बसत फिनाटिकर मोगाळ पुत्रास वे आंकवार मोरी आशीर्वादी फामका बगे बोन कुर्साचे कुर्वे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमे देव गुरू वाडेकारांक आनी सांगातिल्ल्या सोमेस्तांक हांवें थोड्यांची नांवां काडून तांकां आज मान दिजेस कालाक म्हळ्यार ती आमच्या लिओनाक मस्त मोगाची आनी तांकांय लिओन म्हळ्यार मस्त मोगाचोच ताची दोग व्हडली माय आसात हांगासर एकली आसा मनेस्त जॉस्पिन आनी एकली आसा मनेस्त मार्ता एक घडी बरोबर राव पळय माय आनी एकली माय खंय बसल्या ओके हांगासर आसात ह्या मालगड्यांक 4 ताळयो दिया आपल्या माय आजिल्ली यंग दिसतात नातो आसा कुमगार भोव सोबीत बसा देव बरें करूं दोगी आब सरकार तावन बेसांवादान दिल्यान तांचो आमी उडास काडटा ससनाचो विशय मागता
ताचे पदर आनी मनोद आसात मानेस्त वयनी तशेंच जनिता आसा तुमी एक गाडी बरोबर राव आपल्या हांगा आसात तांकां एक 4 ताळे दिवया एक ओला दीस मागीर एक कुमगारा दीस मागीर एक काजारा दीस त्या दीस एक एडिशनल मान मेळटा पदोन मदोन कितें जावं तें बरें करूं तांचे एक बेबी आसा आज बेबी पर्लीन हाय ताचे आज बर्थडे खंय चॉकलेट हाडलाय मो ओके हाडूं नाय कितेंय जावं तोय संभ्रम आमी तो करूंक आसा लिओनान ल्हानपण मस्त केकी कातरल्यात बर्थडेचे केकी ते म्हणून आनी दुसऱ्यांच्या बर्थडे दीस घरा बायेच्या बर्थडे दिसी केक मेन इनिशिएटीव ताणेंच काणयोवची आसली खंय आनी आज ताच्या कुमगाराची केक सोबीत केक आयती आसा आनी जिणयेन जायत्यो केकी जायत्या निबांक कातरयेत कुमगाराची केक जिणयेन ते कसपोटी कातरूंक जावची लिओन तुवें मुखार वचोंक जाय तुज्या डाडा मम्मा सांगाता आनी सांगात दिवच्याक रियाना येता दोगी व्हडली माय येतात पदोन मदन येता तुमी दयकर मुखार येया आनी आमच्या बाबा लिओना केक कातरतना सांगात दिवया ओके सोबीत केक दिसता तुमकां मुखार आनी ही केक खंय थावन म्हण जर तुमी विचारल्यार आमी चिंताव जेस्ट बेकाची की ऑर एल्स आनी खंयच्याची की म्हण चिंताव आज ही जेस्ट बेक न्हय दिस इज सुपर बेक दिस केक इज बेक्ड बाय आवर लिओन्स ग्रँड मदर शी इज हियर सारिता माय एक गाडी बरोबर राव आपल्या आनी सारिता मायन घरांत बेक करून हाडले केक माय दे बरें करूं आनी माय म्हणून कालाक हांव सांगता म्हळ्यार म्हाका माय जायना ती लिओनाक माय जाता त्या देखून तिका माय म्हणून प्रमोशन करता थँक्यू सो मच बसा बरें लिओन कोणय तुका हात धरसू नाका तूं एकल्यानच केक कातरूंक जाय तुवें मात सोरी धरूंक जाय आमी जॉइन जाता लेडीज एंड जेंटलमॅन लेट्स काउंट डावन फ्रॉम द 5 एट द काउंट ऑफ 1 बाबा मुखार सरता ताचे सोबीत केक तो कातरता आय होप यू ऑल आर देयर विथ मी शॅल वी काउंट डावन फ्रॉम द 5 काल उलयना येस ऑर नो ओके लेट्स काउंट डावन फ्रॉम द 5 कम ऑन 5 सांगना ना लगा once again no I want that louder voice come on 5 2 1 move Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me Congratulations and jubilation I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. But that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me. That I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be.
आता पर्लिनाचो असो पळया हळटार हाय अरे तुका केक कट करूंक हांवें सोडीत जाल्यार तुवें म्हजे कडेन उलयचें हाय सगळ्यांक सांग से हाय टू एवरीवन हाय रडचें न्हय मो ओके तूं व्हडलें जाल्ल्या उपरांत काल जाताय चिंते आसा ते हांवें अजुनूय चिंतू ना त्या देखून हांवें कांय आनीक चिंतेत आसा व्हडलें जाल्या उपरांत काल जाताय दादा बरी हे प्रॅक्टीस न्ही मात्र डाडा बरें जाताय जा बरें जावं डाडा मामा सांगात या ताचे आज 5th बर्थडे थंयसर 5th म्हणून दवरलां ते पेटय नांव पेटयला पेटोवन पेटोवन ल्हान जाता देखून ते 5th तशेंच आसूं आमी सक्कड ताका बरें मागया मेनी मोर रिटर्न्स ऑफ द डे बेबी पर्लिन मस्त तुजे बर्थडे येवन दीत मस्त केकी तुका कातरूंक जावन दीत संतोष दडतो जावन दी लेट अस काउंट फ्रॉम द 3 नाव एट द काउंट ऑफ 1 शी इज गोइंग टू प्रोसीड एंड शी इज रिकॉर्ड हर बर्थडे केक ओके कम ऑन 3 1 more put your hands Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. ओके पर्लिन तुका आज कितली वर्सां जालीं तें सांगता इस्काल वयताय गे तशें कशें करूंक ना येस ऑर नो यस खंयचे क्लास तूं UKG टीचर जोर आसा की पाप आसा पाप थोडे बडे जोर जाता टीचर हांव टीचर ताका सांगलें दे बरें करूं थँक्यू सो मच बसा तुम्ही पळयले ताणें केक कशी कातरली म्हणून एक कुडके सक्कडांनी वांटून घेतले तांकांय तशेंच तुमकां दिवंक मोन आसा वी हॅव विथ अस टीम आकाश ओवर टू यू एट द सेम टायम वी हॅव विथ अस आवर पॅरिश प्रीस्ट फॉर द ओझवोल्ड अँड आमच्या कुटुंबाचे सैरे फादर रॉनी मिरांद आसा तुमी दयकन मुखार येवचे आनी हांगासर बसका स्विकार करच्याक विनंती करता ओवर टू यू आकाश केटरस I hear songs on the radio. It might be fast or it might be slow. Wherever song they play, got me thinking about you. I see a fella walking down the street. He looks at me and he smiles real sweet. But he don't matter to me 'cause I'm thinking about you. Every little dream I dream about you. Every little thought I think about you. It drives me crazy when you go away. Ought to keep you locked up at home. And like a bomb wasn't wanna break you. I love you so much, I hate you. Every little thing reminds me of you. Honey, when you leave me here all alone. My tongue gets tired when I try to talk. My knees get weak when I start to walk. So might as well stay home and keep thinking about you. We're young and restless on my TV set. It's just like us when we first met. And when they start to kiss and got me thinking about you. तुझ्या मलगड्यांच्या बेसावानी झाडाक फुलां सोबाय दितात मोराक पाकां सोबाय दितात मोळबाग तारां सोबाय दितात तशेंय खंयच्याय कार्याक भलायकेची उतरां सोबाय दितात आमी हांगा सक्कड आमच्या बाबा लियोना खातीर आयल्या ताचे खातीर बरें मागच्याक आसा पूण आमकां सक्कडांक मुखार उलोवंक जायना अशें आसतना ह्या कुटुंबाक आनी विशेश जावन लियोनाकच फेवरेट आसच्या व्यक्तीक ताणें विंचला ते व्यक्ती आमकां सक्कडांक व्हडा मोगाचे आनी
आदले विकार म्हूण येतावे काल्याक म्हळ्यार आमच्या इगर्जेंत हांगास किऱ्या इगर्जेंत विकार जावन जायती सेवा ताणी दिल्ले आसा युवा जाणां थंय भुरग्यां थंय तांकां आसो विशेष मोगूस कोणा लिओनाच्या कार्याक आज परत ताणींच मुखार येवन बरें मागचें भुशा म्हाका भोगता लिओनाचो ओली ताणींच केल्लो आसूंक पुरो और त्या जल्मात हांव ताका वळखतात काल्याक म्हळ्यार लिओनाक 6 वर्सां नावनात इन बिटवीन बिलो दॅन 10 years प्रस्तुत पानेर फिरगजेंत विकार जावन ते आपल्या सेवा दिते आसात जायत्या फिरगजांनी तांणी दिल्ली सेवा लोक अजुनूय मानता आनी युवा जाणांक मोगाचे काल्याक म्हळ्यार तांच्या अवधेकाल म्हाका एक पुटी हांगासर येवन अवकाश तांणी दिल्लो युवा जाणांचो बसोवनशाक आमच्या सगळ्यांक मोगाचे फादर विक्टर डिमेल्लो तांच्या भलायकी मस्त बरी ना जाल्यार आज ह्या कुटुंबाच्या मोगान ते हजर आसात हांव विनंती करता फादर विक्टर डिमेल्लो तुमी मुखार येवनशाक आमच्या कुटुंबाक आमच्या भुरग्याक बरें मागच्याक मोगाचेनो हांगासर हजर आशिल्ल्या फादर रॉनी फादर ऑझी फादर प्रकाश तशेंच लिओनाच्या मोगाच्यांच्या दोगांय व्हडली मांयच्या तशेंच सर कुटुंबादारांच्या आनी हांगासर आशिल्ल्या सर्वांच्या नांवी हांव आज लिओनाक अभिनंदन पाठोवंक उल्हास पाठोवंक आनी ताचें मुखलें जिवीत जेजू सवे नंदन जावंक मागोवंक हांगासर उबो आसा हांव हांगासर येवंक प्रत्येक कारण कितें म्हळ्यार लिओन म्हजो बेस्ट फ्रेंड म्हाका आनी ताका प्रायेंत सड्ड न्ही काय एक 46 वर्सां डिफरन्स आसा सड्ड न्ही 46 47 कोण ना तितलेंच पूण म्हजी आनी ताजी इश्टागात बारीच मोगाची आनी त्या इश्टागतेंत हांव आज हांगासर आसा लिओनाक बरें मागोवंक लिओनाक एक आशा आशिल्ली हांवें ताका कुमगार दिवचें म्हणून आनी म्हाकाय आशा आशिल्ली लिओनाक हांवें कुमगार दिवचें म्हणून न्हीद जावन आमकां एका फिरगजेन 7 वर्सां रावोंक पूण गेले ते वर्सा आमचे 7 वर्सां हालीं 6 केलीं हांव जर तर किऱ्यांत 7 वर्सां रावलो जाल्यार आज पर्यंत हांगा विगार जावन आसता आसलो 6 वर्सां केल्ल्यान गेले ते वर्सा हांगासर हांव दुसऱ्या फिरगेजेक येता आसतना लिओनय अपसेट आनी हांवूय अपसेट कित्याक म्हळ्यार आमचे कितें प्लॅन आनी चिंता आसलें पुरा उलटा सुलटा जालें म्हणून पूण लिओनाची आशा ताणें म्हाका सांगता आसतना हांवें ताका एक भास दिल्ली गेल्या त्या वर्सा हांगा हांव येता आसतना तुज्या कुमगाराक हांव येता आनी तुका कुमगार हांव दिता म्हणून आनी आज हे ल्हानशा भुरग्याक हांवें दिल्ली भास पाळच्या खातीर हांव खिरें परत्यान आयलां एमसीन सांगलें भलायकी तितली बरी ना म्हणून पूण आतां बरी जाल्या भलायकी बरी आसा आनी बऱ्या भलायकेन आसा आनी त्या वरवीं हांगासर लिओनाक आनी तुमकां पळया म्हूण म्हाका बगलें लिओनाक पोरून कुमगार दिव येतो वेच्या पयलें कित्याक म्हळ्यार मागणी आनी सगळीं ताका त्या दाळास येतलीं पूण कितें कायदो आसा न्ही तिसरे तावन चवथेक वेतना पर्यांत कुमगार दिवचें म्हणून आनी त्या देखून पोरून ताका कुमगार दिवंक नातुल्लो आज मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आनी लिओनाक कुमगार दिवंक आनी आतां लिओनाक बरें मागोवंक म्हाका व्हडतो संतोश व्हडतो अभिमान कित्याक म्हळ्यार लिओन म्हजो कितें लिओन म्हजो बेस्ट फ्रेंड आनी आज लिओनाक आनी एक बेस्ट फ्रेंड मेळ्ळा कोण जेजू येदोळ पर्यंत ताजो बेस्ट फ्रेंड आसलो कित्याक म्हळ्यार त्या बेस्ट फ्रेंडाक बेस्ट रितीन तो इगर्जेक येतलो मिसाच्या बलिदान ताणें भाग घेवचें आसलें आनी आमकां पाद्र्याबांक खंयच्या फिरगजेक गेल्यार आनी म्हाका कितें गुतना म्हाका भुरगीं मेळयल्लो चड मोग तुमकां कळीत आसा किरेंकारांक भुरगीं म्हळ्यार म्हाका चड मोग आनी आमी खंयच्याय फिरगजेक गेल्ल्या वेळार आमकां भुरगीं मोगाचीं असतात आनी तांतूय थोडीं बारी फेवरेट असतात बारी मोगाचीं असतात आनी हांवें सांगचें जाल्यार किऱ्यांतल्या मस्त जाणां म्हज्या फेवरेट भुरग्यां पैकी लिओन बारी फेवरेट म्हजो कित्याक म्हळ्यार म्हजो तो बेस्ट फ्रेंड
आज लिओनान पयले फावटी कुमगार सेवला. लिओन कशें बगता तुका? बरें बगता गे? भूक लागले? ते मिसांनी जाल्यार उपरांत कांय केलें गी. तो सुमार 15-20 दीस जावन समान जेविना तो. आज ताजो कुमगार म्हणून रातीन सारकें न्हिदना. हर एक दीस ताजे काउंट डावन आसले. 14 days जाले आनी 13 उरले. आनी न्हीद जावन कालचो दीस ताणें मायनस केल्लो खंय. कालचो दीस ना, लेखाक ना. आनी अशें दीस मेजून तो हांगासर आसा. लिओन, गुड लक. बारी खुशी तुका पळयत आसतना मातसो सोबीत दिसताय, आंजाळ दिसताय तूं. आनी आज वर्त्या संतोशान आसाय. आज तुजे कडेन कितें विचारल्यार बरें बरेंच तूं उलयताय. कित्याक म्हळ्यार तूं जेजूतांव दोदोशी जालाय. मोगाचे न्हू, आमकां सगळ्यांक ह्या कुटुंबाची वळख आसा. पूण मोटव्यान ह्या कुटुंबाची इल्लीशी वळख करून दिता. लिओन असो डॅडी आसा प्रवीण, कुप्पे बादावचो तो. आतां हांगा किऱ्यांत येवन वस्ती करना आसा. सुमार 16 वर्सां आदीं जरगे कट्ट्याच्या रेशमा कडेन काजर जावन एक भोव आपुरबायेचें कुटाम तो जियोवन आसा. बापूय जावन, एक पती जावन 11 वर्सां कुवेटांत कुटुंबा खातीर मस्तू कश्ट काडलो. आनी फाटल्या 1.5 वर्सां तावन गांवांत आसा ताज्या पतीन आनी भुरग्यां सवें. मम्मी आसा रेशमा, जरगे कट्ट्याची म्हण हांवें सांगलें. कितें येवन 10 वर्सां तावन ती हांगासर वस्ती करना आसात. एक मायपासी आवय, मोगाळ आवय रेशमा. ते भुरग्यांक मात न्ही, सगळ्यांक मोगाचें. विशेष हुस्को भुरग्यांक एक देवासपणांत व्हड केल्ली बरी एक स्त्री. लिओनाचे भयण आसा रियाना. ती म्हजें फेवरेट चली. बारयेक आपुरबायेचें भुरगें तें. 10वेची परिक्षा ताणें परस बांदली आनी खंडीत जावन परिक्षांत बरें ताणें केलां म्हूण सांगयात. हट धरून शिकचें आनी कितेंय काम आसा तें आपुरबायेन करचें. ल्हान संगतीक भारी गमन दिवचें हे रियानाची एक सवय. इगर्जेन कीबोर्ड आनी किर्तनां गावचें, वाचपावचें हर एकांती रियाना मुखार. रियाना 10वी जावन PUC करन मागीर मुखार आनीक एक बरें शिकोवन एक बरें नांव तुवें हाडिचें म्हणून आमच्या सगळ्यांची आशा. तुका बरें मागता. आयचो आपुरबायेचो चलो भुरगो लिओन मेरी वेलांत आतां 3री संपोवन पास गी पास वय तो पास म्हणून ताका वंदनेन घालतना तो पास केला 10वी म्हणसर. 10वेन मात ताजे रिजल्ट येवंक आसा. 10वी म्हणसर तो पास. कित्याक म्हळ्यार तितलो आपुरबायेचो. मेरी वेलांत तो शिकोवन आसा. 3rd तावन आतां 4थाक वेता. लिओन बरो भुरगो, मै पासी. आतां तुमी पळयली जाल्यार एक पोवटी खाण गेल्ली केक 12 जाणांक ताणें वांटल्या. उरलीं भुरगीं काले म्हणटात एक एकले इल्लें परत्यान काडटात. ताणें एकच फावटी काडली केक 12 जाणांकी वांटून दिल्या. सत्य भुरगो तो. ताका तुमी आज खलें सांगता जाल्यार तो पात येता. रेड्यान वासरूंक घालें म्हळ्यार या पळोवंक या म्हणटा तो. सत्ती. आनी एक त्या तराचें काले म्हणटात आमी जेन्युइननेस, एक नितळ मन ताचें. 2017 हांगा स्मार्ट किड आमी कार्यक्रम केल्ले आनी तांतलो त्या वर्साचो स्मार्ट किड लिओन. आनी ह्या हॉलांत सकयल ह्या हॉलांत आनी ह्या मैदानार कलें कार्य वचोन कोणी नाचता जाल्यार तांचे मदें वचोन नाचतालो. सबार फावटी म्हाका बेन दिसतालें दुसऱ्यांच्या पांया पंदा पडटा कोण ना म्हणून. पूण नाचचें आनी तें म्हळ्यार बारीच खुशी गावचें ताजें एक विशेश देणें. आज मिसाक आयिल्ल्या तुमी ताजें कीर्तन आयकलें कोण आनी कशें आसलें बारे आपुरबायेचें. म्हाका मस्त खुशी जाली. तें समापीच काडन त्याच रितीर भोव बरें ताणें गायलां. ड्रॉइंग करचें विशेश देणें ताचें तें आसा. ताका बारी खुशी. लिओन तुवें कंतारां म्हणयत, गावयेत, तुवें ड्रॉइंग करयत, पूण तुवें आनी सड्ड डान्स करूं नजो. कित्याक म्हळ्यार डान्स करीत जाल्यार तुवें इल्लो मोठो जायचें. जायत गी यात्त सायजार तूं डान्स करूंक गेलोय जाल्यार खस जातात. त्या खातीर हांव तुका एक शर्ट हें दितां कंडिशन. एक तुवें मोठो जायचें, नाजाल्यार डान्स सोडिचें. कालें करताय मोठो जाता खंय तो. वय मोठो जाय जाल्यार रेशमा म्हणटालें हाका कांय थापीचें कोण ना सैडीक म्हणून. ताणें मोठो जायचें. आमी मागया ताका येदोळ मोठो जावना. पूण आनी जेजू सांगता हो भुरगो वाडटा आसतना मोठो जावं दी, विशेश जावन कुडीन न्ही, बवाडतांत आनी सुगुणांनी ही म्हजी आशा. मोगाचें न्हू.
लिओन आसतावनो जेजूच्या इश्टागतेंत वाडटा तो सगळ्यांचो इश्ट म्हाका दिसता ह्या फिरगेजेंत तो सगळ्यांक मोगा असो हांवें पळयल्ल्या प्रकार खंय दिशी येतना हो भुरगो पाशरता आसतना कोणें इल्लें ताका लागीं घेवचें आसलें कित्याक म्हळ्यार त्या तराचें ताजें वर्तन सगळ्यांक मोगार शेजारांनी सगळ्यांनी ताजें उलोवणें मैपासी आनी हरएका तरान आमी पळयता मस्त जण सांत पवित्र सभेंत आशिल्ले ते सांत जावंक कारण तांच्या पयल्या कुंगारा उपरांत तांकां जाल्ली ती बदलावण आनी जेजूक ते मोगाचे जाल्ले म्हजी आशा लिओन तुवें आसतावन जेजूक चड मोगासो जायचे विगारान म्हळें आमी सगळ्यांनी इंजिनियर ते आनी परत जावच्या की चड जावन आमी भाग्यवंत जायचे म्हणून तुवें जेजूच्या इश्टागतेंत भाग्यवंत जायचे जेजूक चड मोगासो तुवें जायचे हांवें मस्त निदर्शनां दिवेत सांतांची सांजू बॉस्को डॉमिनीक सावियो आनी साबार जण सांत ते जरी तरी सांत जाले जाल्यार पयल्या कुंगारा उपरांत जेजू कडेन आशिल्ली तांकां सळावळ आनी हीच सळावळ तुका मेळोवन दी म्हजी आशा जेजू तुज्या आत्म्याचें खाण जावन आसा आनी तें खाण तुवें सदांच सेवंक तुवें लालेवंक जाय खंडीत जावन म्हाका कळीत आसा तुजी आवय बापय एकी आयतारा मीस कळनासतना हाच्या पयलीं तुका इगर्जेक हाडटलीं आनी मुखारी तुका इगर्जेक हाडटलीं त्या विशयान म्हाका खंडीत जावन खात्री आसा कित्याक तीन त्या बावार्थांत जल्मोवन व्हड जाल्लीं आनी जियोवन आसात खाली आयताराचें मात्र न्हय रजेच्या दिसांनी सदां मिसाक येवन आनी केदाळा अवकाश आसा त्या दाळा इगर्जेक येवन कुंभार सेवन तुवें वाडोवंक जाय येवच्या वर्सा भोवशा आल्तार भुरग्याक तुका अवकाश आसा जाल्यार तुवें आल्तार भुरगो जायचे पूण आल्तारीर मस्त फॅनां आसात तुवें इल्लो मोठोय जायचे जायत गे परत्या हय तुवें तेणे मिस्रजरांनी करता आसतना तुवें बरोगण सोबाचे ल्हाना भुरग्यांनी आल्तारीर आसतना ती एक सोबायच दुसरी म्हज्या मायन मागचें आसलें केदाळे हांव आल्तारीर मिस्रजर करता आसतना तुका चड लागीं आसा तुजो एक याजक कर म्हणून आनी मस्त जाणांनी आवयांनी तें मागचें पूण आतांचे आवयो 8वी 9वी जातना इंजिनियर कर म्हणून मागतात पूण लिओनाच्या मम्मी डॅडीनी म्हज्या भुरग्याक याजक कर तुका चड लागीं दवर म्हणून मागोवंक जाय म्हणून म्हजी आशा लिओन वडिलांक आनी प्रत्येक जावन जेजूक तुवें मानवलो जायचें तुवें कितेंय उलयता आसतना कितेंय करता आसतना तुवें एक सवाल विचारचें हें जेजूक लायक जाता गी हांवें कितेंय करचें जेजूक लायक जायत गी आनी जेजूक लायक जायत म्हूण तुका बगलें तें तुवें करचें जेजूक लायक जायना म्हूण कितेंय जालें जाल्यार तें उलोवचें न्ही तें करचें न्ही जेजूक मात्र न्ही तुज्या मम्मी डॅडीक आनी सगळ्यांक तुवें लायक जाल्लो एक बरो भुरगो जायचे तूं सगळ्यांक बारी मोगा आसो तुजे विशयांत हांव खंडीत सांगता आतां हांगा सर्वे काडलें जाल्यार तुजे विशयांत पुरो A++++च कित्याक म्हळ्यार तितलो अपुरबायेचो भुरगो तुवें तशेंच व्हड जाय जेजूक मात्र न्ही तुज्या मम्मी डॅडीक तुज्या बायेक आनी सगळ्यांक तुवें मोगासो जायचे येदोळ तूं मोगासो आनी त्याच तरान तुज्या जिणयेन केदाळाय कुंभारांत आसलो तो जेजू वैगी खरोगी जेजू आसा गी ही एक सवाल केदाळाय मतीक येवंक नजो तो दुबाव येवंकूच नजो जरी तरी आमी कुंभारान जेजूक सेवचें ती एक फटकाणी आनी तें नीज न्हय जाल्लें जाल्यार येवकरिस्त मिसाचें बलिदान हें खंयचेंय 2000 वर्साक उरना आसलें फट गजल बेगीन मायाक जावन वता थोड्या तेंपानी तें अखेर जाता पूण फाटल्या 2000 वर्सांनी जरी तरी त्या ल्हानशा दोव्या कुडक्यांत जेजून हांव हजर आसा म्हूण सांगलां ताजें मांस आनी रगत ताणें आमकां दिलां जाल्यार तें आमी बरवसचें तूं मुखार शिकतलोय बुदवंत जातलोय पूण केदाळाय तें तुज्या मतींत आसून तुवें जेजूक सदांच त्या बावार्थान स्विकार करचे जेजूच्या इश्टागतेंत वाडचें म्हणून म्हजी आशा तुज्या मम्मा डॅडीच्या तुज्या भयणीच्या तुज्या व्हडली मांयच्या पाद्र्यावांच्या आनी हांगा आसलेल्या सगळ्यांच्या नांवान हांव परत एक फावटी तुका उल्हास पटयतां अभिनंदन पटयतां आनी जेजू सवें तुजें जिणयेचें पैण आज तुवें सुरू केलां तें बऱ्या तरान जावं दी आनी जेजूक आनी आमकां सगळ्यांक मोगा असो एक भुरगो जावन तुवें वाडोवन येचें हें म्हजी आशा आनी म्हजें उल्हासाचीं उतरां सांगाताच तुजे खातीर हांव प्रत्येक जावन मागतां व्हड जाल्ल्या उपरांत कालें जाताय पदलिनान म्हळें डॅडी जाता म्हणून डॅडी बरी जाता म्हणून तूं घाले कोणा बरी जाताय तुवें जेजू बरी जायचें डॅडी बरी नाका मम्मी बरी नाका म्हजे बरी नाका कोणा बरी नाका पूण तुवें कोणा बरी जायचें
जेजू बरी आज हांव न्हू तुज्या मोतीन एकच चिंता केदाळाय हांव जेजू बरी जाता जेजू ताच्या आवय बापायक आनी सगळ्यांक प्रत्येक जावन देवाक मानवलो जाल्लो आनी तुवें आज तावन म्हणचे हांव सदांच जेजू बरी जाता जेजू बरी जावंक याजक जायचे दुसरें जायचे कितें जावयात पूण आमी कितें जायचे आमी जेजू बरी जावंक प्रयत्न करचे तूं जेजू सांगता वाडोवन येता आसतना जेजू बरी जा जेजूक आनी आमकां सगळ्यांक मानवलो जावं म्हणून परत हे फुडें आशेवन तुका बरें मागता उल्हास वाटयता आनी जेजूची आशिर्वादां ताजो सांगात तुका सदांच मागता म्हाका एक ग्लास दिल्लो काय आंदो सगळ्यांच्या नांवान गे बरें थँक्यू फादर खंडीत जावन वापरपाची उतरां जे कितें तुमी सांगलां खंडीत जावन बाबा लियोन तोय पाळटलो म्हणून म्हजो भरोसो लियोन खाला सांगला रे फादर तशेंच बरें रिएक्शन म्हळ्यार चीत दिवन आयकतलो आज तसो दीस जाल्यार आज मेची 1 तारीख म्हज्याय काळजान जेजू येवन सारी समा 17 इयर्स जाली आजीक म्हाका पात्राबान तूं मोठो जायचें म्हणटना म्हाकाय म्हजो उडास आयलो हांव ताच्याक बारीक आहलो चड नाका 3-4 वर्सां वयल्यान पळयल्यार फादर प्रकाश येताना ताच्याकी बारीक आसलो आनी फादर रावनी आसलो 10th आसतना तांकां एक उडास आसचो ना जाल्यार तुवें मोठो जायचें म्हणून कांय टेन्शन करनाका काल्याक म्हळ्यार मोठी नासली आतां बारीक जायचें म्हणून हजारांनी करसितात पूण सकट पात्राप आनी सिस्टरा मुखार आनी हजार आसला मेस्त तांच्या मुखार कोणाक मिस करनासतना बरें एक ताच्या काळजांतली बगणां वसारचें म्हणून लियोन वेळ तुका ओवर टू यू हा कितलो संतोष जेजू तुका सेवू हा कितलो संतोष सांगा तुजो बोगू वडात रेगात राखून आसा स्वागत तुका हा कितलो संतोष जेजू तुका सेवू हा कितलो संतोष सांगा तुजो बोगू सरशीन सोडा कित्याक देवाचे रास तांचे सांगलाय सोम्या तुवें व्हडा मोगा नेमत्या बाळान तुज्या गोपांत आराम कितलें व्हरतें फावटी उंड्यांनी वायना रुपार आसरो घेतला म्हजो जेजू म्हज्या काळजान प्रवेश जाला बोवूर तो हो दीस आयसो देवान म्हाका फावो करसो ताच्या उपकाराक अर्गां पाठवसो आनी हो संतोष तुमचे समज सदर करसो
ह्या वेळार पयल्यान पयलें हांव अर्गां दितां धन्या देवाक. क्रिस्ती कुटुंबान जिविताचें देणें म्हाका लाभयल्या. ल्हानपणांतावन आज म्हणसर म्हज्या जिवनान घडयल्ल्या सर्व वायटा विघ्नांतलें कश्टान वारांतलें म्हाका राखून व्हर. आयच्या दिसा आपल्या पुता जेजूक सेवचें भाग म्हाका फावो केल्ल्याक. प्रत्येक तरान हांव उडास काडटां म्हज्या दोगांय आबांचो. संवसारी दाबाचेक ते म्हजे संगी नान तरी सर्गीत हांव देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागोवन धाडच्या तांचो आमारूक डासकार तांकां ससनाचो विशय मागतां. देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या डाडा मम्मीक. म्हाका ल्हानपणांतावन आज म्हणसर बऱ्यान पालन पोशण कर, मोग दिवन म्हज्या नाभलायकेन म्हजी जतन कर, म्हाका शेगुणांनी वाडोवंक आदार दिवन क्रिस्ती मावल्यांनी नेटयल्ल्या डाडा मम्मीचो हांव उपकार बावरतां आनी देव तांकां सदांच बरी भलायकी दिव म्हूण मागतां. म्हाका मस्त मोग दिवन म्हज्या कश्टा दुखान सहभागी जावन सदांच हांसून खेळून म्हाका सांगात दिवच्या म्हज्या मोगाच्या रियान्ना बायेचो हांव उपकार बावरतां आनी ताका बरो फुडार मागतां. कुटुंबान म्हाका मस्त मोग दिवन कोंडाट्यांनी वागोवच्या म्हज्या दोगांय मांयचो, बाप्पू मावशांचो, मामांचो, मामयेचो, आकय मामांचो आनी सर्व काजीन भाव भयण्याचो हांव उपकार बावरतां. म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर व्हरतो मोग दवर म्हजी ल्हानपणाची आशा जारी कर. म्हाका पयल्या कुंभाराचो सक्रामेंत दिल्ल्या तशेंच आयच्या दिसा जोगतीं उतरां गुंतून म्हाका बरें मागिल्ल्या बाप विक्टर डिमेल्लो हांचो काळजांतावन उपकार बावरतां आनी तांकां बरी भलायकी आनी तांच्या मुखल्या मिसा वावरान सर्व बरें मागतां. आयच्या दिसा पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आमच्या विगार बापांचो आनी सर्व सावटोणी केल्ल्या ह्या साकांचो हांव उपकार बावरतां. आयच्या दिसा म्हज्या पयल्या कुंभाराच्या कार्याक आयिल्ल्या तशेंच पवित्र पुस्तकाचो नियाळ दिल्ल्या बाप प्रकाश लोबो हांचो काळजांतावन उपकार बावरतां. म्हाका पयल्या कुंभाराची दोतोन शिकयल्ल्या सिस्टरांचो आनी पत्रापाचो हांव उपकार बावरतां. हांगासर आयिल्ल्या म्हज्या एचएमएसो सिस्टर निशा आनी धर्म भयण्यांचो आनी याजकांचो हांव उपकार बावरतां. हांव ल्हान आसतना डाडा मम्मीच्या कुमकेक पावोवन म्हजी जतन घेतिल्ल्या ग्रेशी मावशी, बाप्पूसो तशेंच शालिनी आंटी आनी रेमसी अंकलाचो हांव उपकार बावरतां. डाडा मम्मीच्या कुमकेक पावोवन म्हजी जतन घेतिल्ल्या म्हज्या पदर मदरनीचो हांव उपकार बावरतां. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या बरी जावन सदांच म्हाका मोग दिवन हांवें सूख करतना तिदवून म्हाका बऱ्याशे गुणांनी वाडोवंक आदार दिल्ल्या मॅथ्यू अंकल, सलोमी आंटी आनी दिक्षा बायेचो हांव उपकार बावरतां. म्हज्या संतोशान सहभागी जावन म्हाका मोग दिवच्या म्हज्या वाड्या घरांचो आनी कुटुंबादारांचो हांव उपकार बावरतां. हें कार्य अर्था बरी जावन सर्व रितीन कुमो केल्ल्या बाप्पूंचो तशेंच मामांचो हांव उपकार बावडून म्हजी 2 उतरां केर करतां. देव बरें करूं. सोडलें म्हळ्यार घरांतले एक पेट्याक आनी माजरां मात रिणो. कितें जावं लिओन, इट वॉज रियली वंडरफूल. गॉड ब्लेस यू. तुका चिंतन घेवनशें हें ताल्यान बरें आसा. सायकोलॉजी सब्जेक्ट जावन तुका सांगते आसा कारण म्हळ्यार तें आयच्या दिसा कुंभारा दिसा इतले लांब विदाउट पेपर सांगचें म्हळ्यार इज नॉट इजी अँड इट वॉज नॉट फिलींग लायक ही वॉज रिडींग अँड इट वॉज बाय बट कितें जावन तें बरें करूं. विनंती करता आमचे पात्र्याब आसा सकट पात्र्याबांनी मुखार येवनशें आनी आमच्या बाबाक बेसांव दिवची बरें मागचें. सांगातास फादर रोनाल्ड मिरांद आसात, तुमी जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक विनंती आसा. एट द सेम टायम आय रिक्वेस्ट ऑल द नन्स तुमी मुखार येवनशें आमच्या बाबाक बेसांव दिवची. Showers
of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. आमचे विकार बाप आसात फादर ऑसवाल्ड आसात सोमेस तांच्या नांवान आमच्या बाबाक ते जेराल बेसांवाचे कार्य चलयतात ताच्या उपरांत आमचे फादर रॉनी आसात आमच्या आईच्या जेवणाचेर ते आशीर्वाद मागतात. आज या आयच्या दिसा आपल्या जिणेंत पयले फावटी आपल्या सम्याक या कुमगार रुपार स्विकार केल्ल्या आमच्या धाकट्या भावा धाकट्या भुरग्या लिओनाक आमी शुभाशय पाठयता आनी तो सुसर पदवीदार देव ताचेर आशिर्वाद घालूं दी म्हणून आमी आमच्या नांवान ताका एक जराल बेता. तुम्ही उबे रावा दया करून या भुरग्या थंय तुमचो हात उबारून आमी ताका बेसावन दिवया. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुजेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. दयेकन बसा. ह्या जग बापानो धर्म भयण्यानो आनी भाऊ भयणीनो हांव थोड्या दिसा पयले थोडेशे कामान हांगा कितें आयिल्लो जाल्यार लिओनाचे दोतोण जाती आसली दोतोण जाती टिचर शिकोवन आसली हांवें थंय वचून भुरग्यांक जारगेगट्टाचे मारता बाय सो नातू देखून लिओन तुजे थंय पाद्राबांनी सांगले फादर डिमल्लोनी सांगले देणी अपार देवान दिल्यात मस्त देणी तुका दिल्यात. हांवें पळयले आज पळयले भयणीन आनी तुमच्या कुटुंबाक सो देवान दिल्यात आनी तुजो पप्पाय हांवें जाय म्हण चिंतलें पुताचे कुमगार कित्याक तितले गर्द करता म्हण इल्ले चिडयले हांवें. सो आमी उडास काडटा तांच्या आत्म्या शांती मागता. आमचे प्रार्थन तूं मानून घे क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. अवकाश दिल्ल्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करूं. थँक्यू फादर ताका बसका स्विकार करची. There shall be showers of blessings. बरें आतां हांगासर मोकळो वेळ तुमकां आनी आमकां गमत करूंक. Anyhow, we have with us Team Akash Caterers. Over to you with the soft drinks and the hot drinks, whichever of your favor, you can take that. Over to you. ग्लास बियर कुड़ी थंडीत रे. एक ग्लास बियर कुडीक थंडीत रे. काळजा तरी मार्चालारा फेणदीत रे. काळजा तरी मार्चालारा फेणदीत रे. ग्लास बियर कुडीक थंडीत रे. ताका आज उल्हासाचें गीत तो गावंक तुमच्या समोर येता. Hey, hey, ho, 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 ho. Disu dela Leonaच्या जीवना
संभ्रमाचो मुजगो गाजला सगळ्या आमच्या कुटुंबा भागी दिसू देला लिओनाच्या जीवना संभ्रमाचो मुजगो गाजला सगळ्या आमच्या कुटुंबा हे दोळपर्यान बाळ आसलो लिओन आतां व्हड जावन आयला नेणटो भुरगो पोखरी तरी शेगून आपणावन आयतो जाला जेजू घेतला ताका वेंगला क्रिस्ती जिविताचे सोपन जारी जाला मागी दिसू देला लिओनाच्या जीवना संभ्रमाचो मुजगो गाजला सगळ्या आमच्या कुटुंबा जमो जाल्या सैरी सगळी कुटुंबा लागशिली मोगाची अप्पू मोश्यो अंकलांटी वाड्या घरा सर मोगाची सकड मेळून बरे मागून उरत्या दिसा ताका उल्हास पाठोवया मागी दिसू देला लिओनाच्या जीवना संभ्रमाचो मुजगो गाजला सगळ्या आमच्या कुटुंबा देव बरें करूं Thank you so much, Ganesao. It was wonderful. It was very nice. आमच्या लिओनाचे काजिन्स आसा थोडी धाकटींग उडलींग वतुना काजिन्स म्हणून मात सांगला म्हाका ती हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका कळटा कितलीं ओडात म्हणून मोकलो वेळ तुमकां तुमचे डान्स परफॉर्मन्स आसा मे रिक्वेस्ट यू टू प्रोसीड हियर अँड परफॉर्म युअर डान्स देखून मुखार या तेरा बदन पूरा तेरा इलाका मैंने न झाका मना तू टिका का मैं डाकू नहीं हूँ न डालूंगा डाका पर हर सर्दी में गर्मी में जाड़े में बारिश में तुम मेरी होना शोना मेरी शोना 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 हो शोना मेरी शोना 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 हो मोहब्बत हो गई है तो दिखा ही दो ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ
ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲೆನ್ ಕುಡರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮುಜೆಸುಲಿಲ್ಲಿ ಓ ಅಣ್ಣ ಸ್ಲೋಟ್ ಅಂತೆ ಫಾಸ್ಟ್ ಬರೋಣ ಅಲ್ಪ रुको जरा सबर करो कंप्लीट जालें मग आता जे पोदां खंय रावतात कळना थँक्यू सो मच बरें एक गेम आसा तुमकां तुमचे स्नॅक्स आनी तुमचे ड्रिंक खाली जाता म्हणसर म्हाका वेळ आसा देखून तुमी कितले वेळ खाली करतात तितले वेगी आमी मुखार वचयत तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मोबायल प्राइज बरी आसात जाय जाल्यार फुटून हाडयेत भुरग्यां कडेन धाडूंक ना मात तुमचे मोबायल तुमीच हाडीचे या रावा सकड या हर एकल्यांच्या फोनार आसतात एक दोन तीन क्रॅक जाल्यार फर्स्ट एक 2 दीस इल्लें बंग जाता मागीर आमकां इतलें हॅबिट जाता की डिस्प्ले क्लीन आसल्यार फोन यूज करूंक जाता ते क्रॅक पडचे कॉमन आतां कोणाच्या मोबायलान दिले चड आसा तांकां प्रायज दिता ओके हे साधारण मजा स्थिती गायला हे फोन स्क्रीन गार्ड तुम्ही फुटयलेंगी ना आनी कोणी फुटयलेंगी तुम्ही पडूलेंगी ओके हांवें कांय विचारूं ना बायल्यान फुटयलेंगी गोवान फुटयलेंगी म्हणून ओके थँक्यू सो मच तुमकां प्रायज दिता मुखार आपयता मागीर आतां मुकलो गेम आसा हांगासर किऱ्यां येताना कशी जावची सडा वता स्त्रियो मस्त फुलां माळण कार्याक येतात तशें आज हांवें ओडोलतावन पळयलें जायतीं जाणां फुलां माळण आयल्यान जे कोण बरो फुलां माळण आयल्यान एक बडी मुखार या पळय तुमच्या वाटल्यो स्नॅक्स एक गडी थंय दवरा एक पटी मुखार या तुमच्या माथ्यार जर फुलां आसल्यार देखून मुखार या ऐकलेंस की या मुखार या मुखार या आतां फुलां माळची अप्रूप दादल्या मनशाक फुलां माळूंक घालल्या आमी कितली माळटाले न्हय हय रेट तितली जाती आतां 1,500 म्हणसर गेला ओके टिशीन पळया पळय पुरो अंची तिरगले लग्गिया लग्गिया आतां तुमी वोट करूंक तुमी वोट करूंक 1 2 3 4 5 गट्ट सांगा पळय नंबर गट्ट सांगा 1 नगी 1 2 3 4 5 से लावडले 1 1 2 3 सांगू जायना आमचो नंबर 1 2 3 4 5 5 जाणां भितर कोणा म्हण एका तुमी सिलेक्ट करचे तुमीच जड्ज कोणाच्या माथ्यार फुलां बरी तुमकां दिसता तो नंबर तुमी सांगाचे जायत गे कॅन यू से लावडले म्हाका 1 आयकता शिन पळय ते 1 सांगल्यार 2 सांगल्यार दोन्ही नाही वचो एकाच दर्याक म्हळ्यार एकाच करचें तुजें नांव कशें हे मम्मीन माळू सांगलें की ना तूं माळून येता केदाळे खंयचे क्लास तूं
फर्स्ट डिग्री असून बरें जावं आनी इतलें मांडलें तुका प्रायज दिता देव बरें करूं. खूब वेळ थोडीं भुरगीं ओगेत बसल्यान थोडीं घालें स्नॅक्स खात्यात ओडना. इफ यू आर फ्री ऑल द चिल्ड्रन कॅन यू प्लीज कम हियर वन्स लायक मुखार आपल्याला राप्प धांवन या. इट्स ओनली फॉर किड्स. हांगा या बेगी या. ती डान्स केल्ली कंपल्सरी. पडलो ताका गुगला पळय. Come on, quickly. ताका वरा तो इड्या पडो तांगा ल्हानसो तो. इशिन म्हळ्या इधर देखो पीछे देखो. पिरत उलय. तुमची भास खंयची त्या भाशेन उलयता. पाटी म्हळ्या म्हाका म्हळ्या हाय. गट्ट सांगा हाय. इस्कॉल वतात गी. इस्कॉल आसा गी. ऑनलाईन बरें की इस्कॉल बरें. ओके येतात बरें. ऑनलाईन जाल्यार मम्मी न्हय खंयचें. आतां म्हजे कडेन 4 बॉल्स आहात. 1 2 3 4 हांच्या पैकी एक म्हजें फेवरेट बॉल्स आहा. त्या बॉल्सान एक वस्त हांवें दवरला. आय केप्ट समथींग इन माय पॉकेट. दॅट थिंग इज अवेलेबल हियर. यू कॅन गो एनीवेअर अपार्ट फ्रॉम टिश्यू पेपर अँड द हँड कर्चीफ. ते दोन हाडूंक ना तुमी दिनाकात ते सोड न्हू. मागीर कालेंग एक वस्त हांवें बॉल्सान दवरल्या. हांवें दवरले बॉस म्हाका एक्झॅक्ट तिततो वस्त मेळा जाय. कोण हाडटा ताका प्रायज आसा. ह्या हॉलांत 99% लोकां कडेन ती वस्त आसा. कळ्ळें मो. युअर टायम स्टार्ट्स नाव मूव. फाइव बेगीचे ऑलमोस्ट 5 4 3 2 1 సక్కడంగడ ఆల్మోస్ట్ ఓడంగడే అట్టంగడ వేస్తాం చేద్దాం సెకండ్ వేరే ఉంచినాక డన్ ప్లీజ్ కమ్ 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 క్విక్లీ ఎనీబడి ఎల్స్ दवरचे चिंता तुमी काल दवरयेत म्हणून स्पेक्स न्ही वॉच हांवें हाताक बांदला कोंत ना तुवें घाला हाडलाय कांय ना गे बामा हाडूं ना गे की ना पेन ना ये ना आनी काल आसा अल्पीन ना काल अल्पीन म्हाका परत सांगता ती वस्त सकडांगडे आसा चडावत आनी तुमी चेड्यांक तांचो जड्ज करियेत एका मट्टाक थोड्या विशयांत न्हय गी चिंता येयल्लें इल्लें धांवा परत्यान पाटी दिया आनी पाटया क्विक 5 क्विकली 4 It's an easily available thing. Quite expensive. 3 2 wake ya lagi 1 anyone sir wake anybody else willing to come here okay golem jinta stop show me purse na engale asun ATM card na ada ta kai ukula bala ಏನ್ ಪಾಟಿ ನೀನು ಅವತ್ತೆ कार्ड आनंद तुम्ही दोघं राहा उरली पुरा वसा वसा वस चले यू कॅन गो दोघांनी 2 मुदी वाडल्यात हांवें सांगलें सक्कडांकडे आसता म्हणून चडावत आनी जड्ज करियर काला म्हळ्यार चेड्याक चडावत रेस्पेर जाला घेवन चिंतात पूण ही रेस्पेराची मदी न्ही रेस्पेर जावना आतां ही मदी म्हज्या ह्या पोटान आसता चडावत भांगाराची मदी तुवें खंयची हाडली आनी तूं समामू इतलें तुवें खंयची हाडली ओके 2 मदया पैकी म्हज्या बोटाक हायेस्ट वेची मदी एक हांव प्रायज दिता न्हय की ಇಲ್ಲಿ ಓಡ ಸರ್ ಈ ಕೊನೆ ಹಾಡಲಿ ಅದ ಮಿಕ್ಸ್ದಲ್ಲ ಮಗ ಹೋತು ನಾ ಸುಮಾಮು ತಿಚ್ಚನೆ tu ಈ ಹಾಡಲಿಗೆ ಕೊಣಚಿ
ही कोणाची ಗೊತ್ತು नाही तर मकाದಲ್ಲಿ कोणाची मोदी हा सोमा पळया एक्सचेंज जाली म्हणून प्राइस हाका दिता येते आजची मोदी हायेस्ट माझ्या बोटांक वता और नदी नाका म्हळ्यार म्हाका फाटी हाडली म्हज्या बोटांक वता वॉट इज युअर नेम नाही वॉट इज युअर नेम व्हडले जाल्यार ब्राक आणला थंय चिंते आसा चिंतू न्ही मागीर पळया थँक्यू सो मच बरें खाली जाले की ग्लास आनी प्लेट वेळ जावन ते आसा तुमी बेगी फिनिश व्हडले फ्रेम घालचे इतले सदां व्हडले येयला म्हजे ताच्या व्हड जायना की आनी तांच्या पैकी कोणाचो फ्रेम व्हडलो दिसता तांकां हांव प्रायज दिता मे बी इशुनया सुमार नामण्याचे आसात आनी ते मस्त व्हड दिसता पूण एक जड्ज करया हांच्या पैकी कोण ल्हान पळया प्रायर तांकां वेगळी स्पेक्स येवन आसता म्हाका हे ल्हान आसतना येयल्ले प्रायस सारे ना पळयतना कळटा म्हाका अशा हाका दिला बेजार ना न्ही कोणाकी हाचे ग्लास व्हडले आसात हे मास्क घालाय मम्मीन सांगलें की घालनासतना खंय वचोंक ना म्हणे आसता वॉज नेम Eben. विच क्लास यू आर 5th. फिफ्थ फ्रॉम हाऊ मेनी इयर्स यू आर वेअरिंग दिस डोंट नो एनीहाव या यू कॅन गो थँक्यू सो मच बाबा हांव प्रायज दिता बरें मुकलो वेळ तुमकां हांव कितेंय हांगा कंडक्ट करिना तुमी इल्लें उठा सैऱ्यांक मेळा इल्लें उलया आनी वेगळी तुमचे प्लेटी आनी ग्लास फिनिश करा मागीर आमी जेवणाक वशेत ओ टू यू द सेम टायम मेलरॉय इज हियर ओ टू यू मेलरॉय हांगासर हांवें 4 गेम केल्ले आय होप यू ऑल नो द विनर्स आय एम नॉट गोइंग टू कॉल यू इंडिव्हिज्युअली ऑल ऑफ यू 4 सगळीं जाणां सांगात या आमच्या बाबा लियान प्राइज काडया आनी सक्कड सांगात रावन एक फोटो काडया ऑल ऑफ यू कम टुगेदर देखन मुखार या बरें कार्याचक्र सोंटो आसा आमचे बाय रियाना आसा तुमकां सगळ्यांक उपकार बावडशाक तुमच्या मुखार येता अनिता आंटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगात दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा जीवनाचेर आशिर्वाद मागल्या फादर रोनाल्ड मिरांदा हांचो उपकार बावडटा ह्या कार्याची फोटोग्राफी केल्या नायझील थँक्यू वन एंड ऑल लिओनाक बारीक खुशी जाली तुवें उलयलें पळोवन गट्टी ताळे दितलो बरें वेळ आसा जेवणा आसो एक फावटी उठा नाका काल्यार म्हळ्यार ते रेडी जावना म्हळ्यार रेडी जालां ग्लास प्लेट काडते आसात एक 2 मिनटां तुमी सुदारपया बरें तर बाबा लिओनाक हांव सर बरें मागता जिणेन कालें परत तुका जावंक आसा तें सकट जावन मातशें येता आनी कार्य सोबोवंक अवकाश करिल्ल्या कुटुंबदारांक आभारी आसा मनेस प्रवीण तशेंच मनेस रेश्मा तुमकां आभारी आसा विशेश जावन नेल्सन ह्या कुटुंबाचो मोगा आसा म्हजो ताचो हांव उपकार बावडटा जेवणाचें कावंटर स्टार्ट जावना जेवणाक उदक दिवना देखून तुमी तिशीन वचनाकात हांव ते विले बरें तुमकां सांगता ह्या हॉलांत हांव भायर गेल्लेंच तुमी एक्झॅक्ट मुखार पळयतात एक नॉन वेज कावंटर आनी हॉलांत भायर लेफ्टाक सकयल त्या सायडीन वेज कावंटर आसा तुमकां खंयचें जेवण जेवंक अवकाश आसा ಆತ್ಮೀಯರೇ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಈ ರೀತಿ ಇದೆ ಈ ಹಾಲಿನ ಹೊರಭಾಗದಲ್ಲಿ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ನಾನ್ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಹಾಗೂ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್ ಎಕ್ಸಿಟ್ ಅಲ್ಲಿ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಇಲ್ಲಿ ಮನೆಯವರು ತಿಳಿಸಿದ ನಂತರ
ನಿಮಗೆ ಯಾವ ಊಟ ಬೇಕು ಅದನ್ನು ಊಟ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇದೆ. बरें मुकलो वेळ हांव विनंती करता महेश प्रवीण आनी रेश्मा तुमी मुखार येवचें जेवणाक उदक दिवच्याक आनी सोमेस्तांच्या नांवान आमची गुरकार आसा वाड्याची आदली गुरकार तुमी मुखार येवचें आनी स्विकार करचें. आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांच्या गरजेक पावच्या संताना कलसय हांव आमच्या कुटुंबाच्या तर्फेन उपकार बावडोवंक आशिता. बरें उरकाने मुखार येवचें. हजर असल्या सोमेस्तांक घरच्या येजमाच्या नांवान वाड्याच्या प्रतिनिधी वा गुरकारण्याच्या नांवान वाड्याच्यांक मोगाच्यांक कुटुंबाच्यांक सोमेस्तांक जेवणाक उदक मेळ्ळें म्हणटात का? सगळ्यांक भूक लागून हांगे म्हणून अणा कितें जावं लेडीज एंड जेंटलमॅन लेट्स 3 cheers goes to बाबा लिओन. हिप हिप इसलें काय आयकना. हिप हिप for last one say loudly हिप हिप. थँक्यू सो मच. मुकलो वेळ तुमकां विश करूंक आसल्यार अशें लायन करेजे अशें सिंगल लायन करेजे आनी मुखार येवन हांगा तुमी विश करयेत आनी बाबाक बरें मागयेत. तांणी सांगले प्रकार ताका तुमी कांय गिफ्टां दिवंक नात म्हळ्यान आनी गिफ्टां दिवंक जाल्यार म्हाका दियेत हांव व्हरतां. हे कार्य सभोवंक अवकाश दिल्ले हांव आभारी आसा. हांव एल्सन इरगान. मुकलो वेळ तुमकां विश करच्याक आनी जेवणाचे काउंटर ओपन्स आसा जेवण खाण घेवच्याक. तुमकां खंयचें जाय तें फर्स्ट ऑप्शन आसा. इदर यू कॅन हॅव द फूड फर्स्ट or else you can have and come your wishing first. It's your choice. But have a single line from this side. एक रिक्वेस्ट आसा तुमी जेवण कितलें जाय तितलें खाण घेयेत. कितलें आसा पूण वेस्ट करनाकात आनी जेवण खंय शिंपी नाकात. हांगासर तुमकां भायर वेस्ट काउंटर आसा तुमी थंयच दवरी जाय प्लेटी. ताच्या उपरांत तुमी विश करूंक येतना फॅमिली वायज आयल्यार बरें आसा. फोटे काडूंक सुलाभ जाता. थँक्यू.
चेडवा असली नसो मुझे जीवाक नसया म्हणून भोगली रे आशा हेवशे पोळे काही बरे चेडवा सोलो पोळे हापय तोलो राखतली सर्वा तांतले एकले म्हाकाच पडून घालतले घरी दोळ्यात ताज्या आत्रेकाच्यो वाळतल्यो सरी पावलो हांव एक दीस शेजराच्या गजरात बाईन घेऊन रेगलो मांडून बसलो रे कोर्शात येजमानान दिल्यो हासो तर नी चेडवा असली नासो मुझे जीवाक नसया म्हणून भोगली रे आशा इल्लो इल्लो सोरो इल्लो म्हणून म्हाका सडसड जालो सडसड जाताना म्हज्या तकलेक सोडलो कितले फावटी सोरो पिवन गटारात पडलो एक दीस सोरो पिवन घरात वतालो शिडयो सोडून घर म्हणजे तो दार बोडयतलो चेडू म्हणजे ते हॉस्टेल म्हणून देणा आसलो सोर सोर म्हणून म्हाका पुलिसाक दिलो पुलिसांनी म्हाका मारलो आनी जैलाक लोटलो आम्हाला पुरवताना म्हजो मांडो सुल्लो पुलिसांनी म्हाका मारलो आनी जैलाक लोटलो आम्हाला पुरवताना म्हजो मांडो सुल्लो परदेसिया ये सच है पिया परदेसिया ये सच है पिया सब कहते हैं मैंने तुझको दिल दे दिया मैं कहती हूँ तूने मेरा दिल ले लिया परदेसिया ये सच है पिया परदेसिया ये सच है पिया सब कहते हैं मैंने तुझको दिल दे दिया मैं कहती हूँ तूने मेरा दिल ले लिया चेडवा गोरी आमच्या गावाची ती सोबीत तशी सुकत्या मोलाची तुम्ही भोवा तिथले देश आणि बेका तिथले वेस तरी चेडवा गोरी आमच्या गावाची तुम्ही भोवा तिथले देश आणि बेका तिथले वेस तरी चेडवा गोरी आमच्या गावाची ಮದ್ಮೆದಾಯಿ ಗಾಯೇನ ಈ ಪೊನ್ನ ನಲ್ಪತು ಏನ ನಾಚಿಕೆ ದಾಟಿನ ಮದ್ಮೆದಾಯಿ ಗಾಯೇನ ಈ ಪೊನ್ನ ನಲ್ಪತು ಏನ ಪಗಿಲ್ಬೋದು ರಾತ್ರಿ ಆಂಡ್ ಪತ್ತೆ ಇಜ್ಜಿ ಬೊಡೆದಿನ ಮದಿಮೆ ಆದ ಹಾಳಾದು ಪೋಂಡು ಎನ್ನ ಜೀವನ ಕೋಲಾಂಡ ತೂಟಾರ ಪನ್ವಾರ ಪನ್ವಾರ ಕೋಲಾಂಡ ತೂಟಾರ कायला बाई खुजनाक नाचता हाच्या पोटान कित्या गाल आसता जागृतीचो खाडके पर्यान वयर उगता सगळ्या गांवांत खबर गाजता कायला बाई खुजनाक नाचता हाच्या पोटान कित्या गाल आसता जागृतीचो खाडके पर्यान वयर उगता सगळ्या गांवांत खबर गाजता जसा जीवात जीव कुटुंबाळ तसं तेच वाढतंय बळ तुझ्या तोंडाला तोंड मुझं मेळ पागून दुश्मन जळ डागाला लागली कळ आणि थेंब थेंब गळ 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 डागाला लागली कळ आणि थेंब थेंब गळ सरगरानी गाऊया गाणी फिरूया पाकळा संग कामाच्या पाऱ्यात घर घर वाऱ्यात
तुझे याद दिल में बजी गिटार छलका आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार देखा जो तुझे याद दिल में बजी गिटार छलका आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार छा रहा कैसा ये नशा रे आ रहा जीने का मजा रे अरे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे मैं तो गया रे दिल भी गया रे ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನೀನು ನಾನೇ ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಬಾರಿ ಸಲಿಹಕ್ಕೆ ಕೆಂಪು ಕೆನ್ನೆಗೆ ಜೇನ ಅದರಕ್ಕೆ ಕೊಡುವೆ ಕಾಣಿಕೆ ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ಎಂದು ನಾನು ಬಲ್ಲಿನಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಹೆದರಿಕೆ ನಿನ್ನ ಮಾತಿಗೆ ಮನದ ಆಸೆಗೆ ಬಂದು ನಾಚಿಕೆ हाय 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 शोभितीये बाय सतरांची तरुणीची प्राण रात्रीची स्वप्नाने ती त्या दोस्ताय कर्माचा काळजा सोराय हाय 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 शोभितीये बाय सतरांची तरुणीची प्राण रात्रीची स्वप्नाने ती त्या दोस्ताय कर्माचा काळजा सोराय तुझं मोकळं बाय नका तुझं सांगा की जाय तुझं मोकळं बाय नका तुझं सांगा की जाय Delamo, delamo, dela, dela, delamo, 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 dela, dela, delamo, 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 delamo. कालेले की रात्री मेल कादले कालेले की रात्री मेल कादले चिक्कू चिक्कू तनी मले कादले सो ए भास्कर ए नोड लव कपर ए भास्कर ए नोड लव कपर हवा हवा ए हवा खुशबू लुटा दे कहाँ खुली हकुली जुल्फ बता दे अब उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे याद मिला दे दीदार मिला दे याद मिला दे दीदार मिला दे हवा हवा ए हवा खुशबू लुटा दे कहाँ खुली हकुली जुल्फ बता दे अब उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे याद मिला दे दीदार मिला दे याद मिला दे दीदार मिला दे ನಾನು ಜಿತೇಂದ್ರ ನೀನು ಸಿರಿದೇವಿ ನಾನು ಜಿತೇಂದ್ರ ನೀನು ಸಿರಿದೇವಿ ದಿಂಡಸು ಆಡೋಣ ಬಾರ ನೀನು ಜಿತೇಂದ್ರ ನಾನು ಶ್ರೀದೇವಿ ನೀನು ಜಿತೇಂದ್ರ ನಾನು ಶ್ರೀದೇವಿ ದಿಂಡಾಸು ಆಡೋಣ ಬಾರ ನಾನು ಜಿತೇಂದ್ರ ನೀನು ಸಿರಿದೇವಿ Festa Sante que algo chegou, festa Sante que soya, festa Sante que soya, mi hason kilo na soya. Festa Sante que algo chegou, festa Sante que soya, festa Sante que soya, mi hason kilo na soya. Esta संदेश देताना चिड्या काट्या कोट्या वाट होता थग सुसन चिड्या सोलोम सोगळो घाट Esta संदेश देताना चिड्या काट्या कोट्या वाट होता थग सुसन चिड्या सोलोम सोगळो घाट खंड खंड वाट करून सारो कमी हाडूया,
रात स्वप्न तुका देखता फुडारची दोन दुकान गळयता तू मोगा हेणे तेणे वाट चमकताना गुमान दिना म्हजी पर्व तुका ना हांव तुका मोजीस करून मोती चिंताना कित्या सांडून गेलें म्हाका समजना जुलियाना जुलियाना मोगा म्हज्या जुलियाना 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 मोगा म्हज्या
येलोळपर्यंत सगळोच थकून गेलो ने जिवान सुरू जावंक लागला मे अरे काजरा पहिले पहिले पावटी भेटताना तुझ्या सबाईक पिसवून गेलो रे मोग म्हणून फाटल्यान वेताना एकाच फरा मोगार ते पडले त्यांना शेजारच्यानी वोट मेळून माटो घालो रे पाद्रीन आमचे काजार केले असे कसा जाऊन बायले संगी जी येताना 24 मोला मोठे झालो रे ये जयंती मोग मुजोकर ये लागी ये वेंगेन म्हाका तर जयंती लागी ये वेगी ये जयंती लागी ये वेगी ये माझ्या नव्वड्यो देंगंत येळकोडो माझ्या गाळाको देंगंत येळकोडो माझ्या नव्वड्यो देंगंत येळकोडो माझ्या गाळाको देंಗಂತ ಹೇಳ್ಕೊಡು ಅವಳು ಹತ್ರ ಬಂದ್ರೆ ಮೀಟ್ರ್ ಆಫ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅವಳು ನಗ್ತಾ ಇದ್ರೆ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಕೊಡಂಗೈತೆ ತಮಿಳು ಐಟಮ್ ಎತ್ತಾಕೊಂಡ ಎಲ್ಲ ತೆಲುಗು ಮಾಲು ಕ್ಯಾಚ್ ಹಾಕೊಂಡ ಮರಾಠಿ ಮೊಗ್ಗು ಹಿಡ್ದಾಕೊಂಡ ಇಲ್ಲ ಮಲಯಾಳಿ ಬುಟ್ಟಿನ ಕ್ಯಾಚ್ ಹಾಕೊಂಡ పొన్నాలు బీడి కట్టునా కుదరాలే నా వీణ ಬೇಸಿಯಾನ ಗಲ್ಗೆತ್ತುನಾ ಕೆಲಸ ಇಲ್ಲ ಕೈತಲಕ್ಕೆನಾ పొన్నాలు బీడి కట్టునా కుదరాలే నా వీణ ಬೇಸಿಯಾನ ಗಲ್ಗೆತ್ತುನಾ ಕೆಲಸ ಇಲ್ಲ ಕೈತಲಕ್ಕೆನಾ ಯಾಂಗ ಲತ್ತು ಜವನೇ ಅಲ್ಲಂ ತೂದು ಸರಿ ಇಜ್ಜಿತರೇನೆ ಅಲ್ಲ ತೂಪಲೆನೇ ಮದ್ಮೆ ಆಟದಾನೆ ಅದೇನೆ ಯಾಂಗ ಲತ್ತು ಜವನೇ ಅಲ್ಲಂ ತೂದು ಸರಿ ಇಜ್ಜಿತರೇನೆ ಅಲ್ಲ ತೂಪಲೆನೇ ಮದ್ಮೆ ಆಟದಾನೆ ಅದೇನೆ ದುಗಿತಿಗೆ ಬಿಯಾತಿನಿ ಐಲು ಕುಂಸರ ದುಗಿತಿಗೆ ಬಿಯಾತಿನಿ ಐಲು ಕುಂಸರ ದುಗಿತಿಗೆ ಬಿಯಾತಿನಿ ಐಲು ಕುಂಸರ ದುಗಿತಿಗೆ ಬಿಯಾತಿನಿ ಐಲು ಕುಂಸರ रानाच्या माकडा हे खुशी पाव बघलेन रावतो तुमचं स्वभाव रानाच्या माकडा हे खुशी पाव बघलेन रावतो तुमचं स्वभाव तुझीच काळकी तुझीच मुडकी तुझेच गुरसा दिस रात बघून रावल्यात जसे रोगवा तुझीच काळकी तुझीच मुडकी तुझेच गुरसा दिस रात बघून रावल्यात जसे रोगवा रानाच्या माकडा हे खुशी पाव बघलेन रावतो तुमचं स्वभाव रानाच्या माकडा हे खुशी पाव बघलेन रावतो तुमचं स्वभाव
Tudorai.
लगा सनसेट है भाई तेरा फुल सेट है मोशन भी देखो मेरा बनने लगा देखो तो हसीना को वाना भी करीना को तुमको का फीवर है चढ़ने लगा थोड़ा हार्ड सा होके थोड़ा जेंटल सा होके थोड़ा सेंटी सा होके थोड़ा मेंटल सा होके सारे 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 Let's not joke. से दिल नहीं भरता मुड़ के देख मुझे दोबारा टन टना टन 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 टारा चाहने वाले आगे दस